तारी कडेन. तेन्ना आमी इमिजिएटली हांगा येयले आनी पळयलें जाल्यार ती मस्त झाडांच्या वेलींग ट्रॅप जाल्ली आनी ती सारकी पसरली आनी सारकी ती आबूज जाल्ली मस्त. ताका लागून आनी हांगा डेंजर सिचुएशन आसलें. हांगा मगर बी भोंवतात ते सांगता, लोक सांगताले. ताका लागून आमी लोकल होडी अरेंज केले. तो प्रितेश, प्रितेश म्हणून तो, आनी तेंचे लोकलांनी आमकां हेल्प केलें खूब. आनी आमचे हितेश आनी तो भगवंत पाळणी ते बोटीर तेंचे कडेन गेलो आमी, आनी अमोल आनी गोविंद आनी हांव शिरगांवकर. आनी भितर होडयेन गेले. होडयेन गेले ती ती सारकी आबूज जाली मर. ती आमकां वेली कातूंक पळोवन दिनासली. ती आमकां मारपाक पसून येवपाक लागली आनी ती आमी वेली कातरले. सारके डेंजर सिचुएशन आसलें आनी ती आमकां ताका आमी ते रेस्क्यू केले. केन्ना कितें शिरकाल्ली ट्रॅप जावन हांगासर? आमकां तेंचे 4:30 सांगलेले ट्रॅप जाले म्हणून. तेजे पयलीं जाल्ले आसतले ती ट्रॅप. आमकां तेंचे 4:30 सांगले, कॉल येयले. जेन्ना तुमी थंय लागीं पावले तेन्ना कितें सिट्युएशन कशें आसलें? सारकें डेंजर आसलें. ती सारकी आबूज जाली आनी उडकेच मारताली. तरी आसतना व्हड्याचेर पळोवन एक उडकी मारली तेंच्यांनी व्हड्याचेर आनी ती सारकी आबूज जाल्या कारणान आमकां मारपाक येवले. ते बरी सेफ करून तेंच्यांनी काडले. ओके, सो सद्या सेफली ती रेस्क्यू जाल्ली आसा. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.